आज आंबेडकर जयंती, जो आमचो भारतरत्न, जो आमचो ऋषी मुनी कॉन्स्टिट्यूशन जेणे बरयले, तेजी आज 133 इयर्साची आज जयंती साजरी करपा खातीर आमी सगळे जाण उबे आसा हांगा. सगळ्यांक हांव येवकार दिता. आनी ह्या जयंतीच्या निमित्तान आमी सगळ्यांक असो एक संदेश दिवंक सोदता कॉन्स्टिट्यूशनाचो. त्या खातीर पयले सुवातेर हांव मागता आमचे बाब अमित पाटकर, अध्यक्ष GPCचे, तशेंच आमचे हळडणचे MLA कार्लोस सर हेंचे कडेन मागता की तांकां गार्लेंड घालून आयला. आनी सगळ्यां कडेन मागता तुमी सगळे सायडीक राव. मागता हांव कालूच सरा कडेन, ताणें आमकां 2 उतरां संबोधीत करपाचें. आज आहा थिंगा सेलिब्रेट करपाक आंबेडकर जयंती. तुमकां खबर आसतलो की आंबेडकर एक बरे गरीब फॅमिलीचो विथ पुअर बॅकग्रावंड तो जन्म जाल्लो आनी सातारा शिकलेलो. फुडें गेलो बॉम्बे गेलो, तेन्ना बॉम्बे म्हणटाले मुंबय, आनी सिडनम कॉलेजान शिकलो. थिंगा मागीर ग्रॅज्युएशन करून तेका महाराजा ऑफ बरोडान तेका एक स्कॉलरशीप दिला मास्टर्स आनी PhD करपाक इन कोलंबिया युनिवर्सिटी इन न्यूयॉर्क. तें करून तो परत आयलो. मागीर तेका शिक्षण करूंक जाय आसलें लॉ शिकपाक आनी इकॉनॉमिक्स. सो गेल्लो थिंगा पयशे नाशिल्ले देखून परत आयलो. मागीर शाहू महाराज तेणें एक स्कॉलरशीप दिली आनी दुसऱ्या लोकांनी स्कॉलरशीप दिवन तो परत गेलो शिकपाक. थिंगा बॅरिस्टर जालो तो आनी तो आयलो इंडिया. तो झगडटालो सुद्दां, कित्याक तेका भरपूर त्रास जाल्ले. तेगे ल्हानपणान शिकपाक आनी पासून एक्सेप्टेबिलिटी मेळपाक म्हणलोले लोक तेका मानताले आनी तेका त्रास करताले, कित्याक ही वॉज कमींग फ्रॉम अ बॅकग्रावंड वीच वॉज डिफरंट. आनी तेच पासून भरपूर त्रास जाले आनी ही वॉज फायटींग फॉर इक्वॉलिटी, फॉर रेकग्निशन. आनी ते सायमन कमिशन आहा तेजे फुडें पासून तेन्ना पॉयंट जाल्लें फॉर एडल्ट फ्रँचायज म्हणल्यार वोटींग रायट्स मेळपाक. आमचे कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्ली जाली तेन्ना आमच्या देशाचे इंडिपेंडन्स मेळ्ळें तेन्ना ही बिकेम द फर्स्ट लॉ मिनिस्टर ऑफ इंडिया. आनी तो बॉम्बे हायकोर्टान आरोग्यात आशिल्लो. ही वॉज द ड्राफ्ट्समॅन ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्युशन आनी त्यागी म्हूण आशिल्लो थिंगा. एक he one of the draftsmen of founding fathers, the constituent assembly member. तेणें म्हणलां की आंबेडकरान ब्रश घेवन कॅनवसाचेर पेंट घायला. मिनींग he laid the foundation, he laid the basic draft of the constitution for the constitution of India. आनी मागीर पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसादान म्हणलां, he was the first president of India. तेणें म्हणलां he never pushed his views, he kept his view and kept it open for debate. येसले मन आहा तेन्ना तूं केन्ना ओपन दवरतना तुजें मन, इट इज अ ग्रेट वे ऑफ गोईंग फॉरवर्ड. लोकां वांगडा बसून लोकांचे व्यूज आयकून आनी बरें कॉन्स्टिट्युशन ड्राफ्ट करपाक. आयज आमकां आनी याद आसा तेजी इम्पॉर्टंट तेच याद करपाक, कित्याक आयज डेंजर आसा आमचें कॉन्स्टिट्युशन रिरायट करूंक सोदतात, आमचें कॉन्स्टिट्युशन रिपील करूंक सोदतात, आमचें कॉन्स्टिट्युशन रिप्लेस करूंक सोदतात. हो तो कॉन्स्टिट्युशन आंबेडकर
आणि तेजे सगळे फाउंडिंग फादर्स ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्लीन ड्राफ्ट केल्लो तो इट इज सच अ मास्टर पीस आणि थोड्या लोकांक स्वप्नां देखून ते कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करूं सोदतात. इफ दे चेंज द कॉन्स्टिट्यूशन वी विल बी गोईंग बॅक into history of time. आज म्हणतात लेगसी चेंज करूं जाय म्हणून लेगसी हॅज टू बी वायप्ड आउट म्हणतात. कित्याक ते कॉन्स्टिट्यूशन रिरायट करूं सोदतात, ते देश चेंज करूं सोदतात. दे वॉन्ट टू ब्रिंग इन दोज डेज ऑफ डार्क डेज ऑफ हिटलर अगेन एंड दॅट इज द टायम. आमी सगळे एक रावपा जाय, आमचो एकवट आसपा जाय. आमगे कॉन्स्टिट्युएंट फादर्स आहात ते आंबेडकराचे प्रिंसिपल्स आशिल्ले ते सांबाळपाक आणि आमचे देश साल्वार करपाक. So I wish each and every citizen of India that we celebrate Ambedkar Jayanti, remembering his ideals, remembering whatever he has done for our nation. Despite all adversaries, he has fought for the nation in bringing a good constitution, getting rid of the imperial regime and laying the roadmap for India what it is today. सर आम्ही सगळेजण तुमकां इतलेंच सांगता आयच्या जयंतीक आमी कॉन्स्टिट्यूशन सांबाळपा खातीर आनी हो देश सांबाळपा खातीर हे इलेक्शनाक आमी थंय वावुरतले आनी दाखोवन दितले की कॉन्स्टिट्यूशन हो आमचो धर्म ग्रंथ जावन आसा. खंयच्या एका जाती धर्माचो न्ही, तो आमचो सगळ्यांचो इंडियेचो हिंदुस्थानाचो आमच्या सगळ्या भारतीयांचो आसा. हेच सांगून हांव तुलियो डिसोजा हांचे कडेन मागता 2 उतरां सांगपाक. आज आमिल्ले म्हजे GPCCचे अध्यक्ष बाब अमित, तशेंच बाब कालुश आमचे आमदार बाब, दुसरे पदाधिकारी आनी म्हजे प्रेस बंधू. आंबेडकराक कसलीच इंट्रोडक्शन करपाची गरज ना. एक एकटो भारतवासी, एक एकटो गोंयकार तेणें योगदान पळय कितें केलां तें सगळ्यांक बरे भशेन खबर आसा. फक्त आतां उरलां कितें, आमी सगळे एकठांय जावन हे जे तेणें आमची घटना, आमचें संविधान आमकां दिलां ते पळय तत्वां आनी ते पळय प्रिंसिपल्स आनी व्हॅल्यूजाचे आदारीत हें संविधान ताणें तयार केल्लें, त्याचे आमी सांबाळूंक जाय. कित्याक प्रयत्न आसता आनी प्रयत्न चालू आहात ही घटना आमची बदलपाक आनी बदलून दुसरें कांय कर. पूण आमी जाणान आमचे कॉन्स्टिट्यूशन, आमचे भारत, आमचे इंडियेचे जे 75 इयर्स जाले आमच्या कॉन्स्टिट्यूशनाक 1926 जानेवारी 1950 आनी आज जेन्ना 133rd बर्थ एनिवर्सरी आमी पळय समर्पिता आमचे बाबासाहेब आंबेडकर जो भारत रत्न. आनी ताका बाब कालुसान सांगला ताका पळय खूब त्रास केले, ताका शिक्षण मेळपाक, ताजे एक्सेप्टेबिलिटी जावपाक आनी ताजे मागीर ताणें पळय कितें आमकां करून दाखयलें तें आमकां सगळ्यांक एक उदाहरण की खंयचोच मनीस, खंयच्याच समाजाचो, खंयच्याच फ्रॉम द विकस्ट सेक्शन की आमकां एक बरें तर मनान आसा, तत्वां बरीं आसा, आमची दिशा सारकी आसा जाल्यार फुडें वचपाक कसलीच हरकत ना. आनी हे पासत आमी आमचे हे संविधान सांबाळपाक आमकां एक एकटा कायदो आसा. आनी जेन्ना आतां आमचे इलेक्शन लागीं पावलां, निवडणूक लागीं पावल्या, आमी आमकां एक संदी एक कशे भाशेन आमी दाखोवपाक जाय एक एकट्यान, न्हयच आमचे कार्यकर्ते पूण कार्यकर्त्यान भायर सरून लोकांक हे सगळे फुडून सांगपाक जाय की कितें चल्लां आनी लोकांक फुडें कितें जातलें तें. ही 2 उतरां सांगपाक म्हाका संदी दिली म्हूण देव बरें करूं. संविधान हे आमचो आत्मो जावन आसा आनी आत्म्यान केन्नाच शरिरासून भायर काडूंक मेळना. म्हणजे आत्म्यान सांबाळटलो जाल्यार शरिरान पूर्णपणे काम करूंक जाय. त्या खातीर आत्मो हो आमचें कॉन्स्टिट्यूशन जावन आसा. मागता आमच्या जीपीसीसी प्रेसिडेंटा कडेन की अमित पाटकरा कडेन 2 उतरां सांगता. आज आंबेडकर जयंतीक हाजीर आशिल्ले आमचे आल्डोनेचे आमदार बाब कालूस, गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे वायस प्रेसिडेंट बाब तुलियो, जनरल सेक्रेटरी बाब विजय, आमचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर, आमचो मायनॉरिटी
चेअरमॅन, आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आणि इतर सगळे बाब काल्लूसान सांगले की ह्या महान व्यक्तीचे योगदान या देशात कसं कितें आशिल्लें. आज प्रत्येक मनशाक जो अधिकार मेळ्ळा किंवा आमचे जे रायट्स आसात ते रायट्स म्हाका दिसता आमच्या संविधानान ते सगळे बांदून हाडिल्ले आनी हाजे सगळे श्रेय वता बाबासाहेब आंबेडकर. आज सामान्य मनीस, गरीब मनीस, ताका जे प्रोटेक्शन जाय, ताका जे आपले अधिकार आसात ते आमच्या ह्या संविधानान आणि सगळ्यांक भितर घेऊन सगळ्या जातीच्या, धर्माच्या, विविध भाषा उलोवपी लोक, गरीब आसूं श्रीमंत आसूं सगळ्यांक घेऊन बरयल्ले हे आमचे कॉन्स्टिट्यूशन. पूण आमी पळयतात की गेल्ली 10 वर्सां खंय तरी हे जे सरकार आसा, हे मोदी सरकार खंय तरी आमकां मेळिल्ले अधिकार ते खंय तरी नष्ट करपाचो प्रयत्न करता. लोकां भितर फूट घालप, आमचे अधिकार काढून घेवप, फ्रीडम ऑफ स्पीच म्हणटा ती आज उरलेली ना. कोणी जर आज उलयत जाल्यार ताजेर दबाव हाडपाचो प्रयत्न जाता. ताजेर ईडी, ताजेर सीबीआय, ताजेर आयटी अशा प्रकारचे इन्स्टिट्यूशन्स हे सरकार यूज करता. आता हो इलेक्शनाचो टाइम, लोकसभेचे इलेक्शन 7 मेक येता. सगळ्या गोंयकारांक मिडियाच्या मार्फतान सगळ्यांक याद करून दिवपाक सोदता की जर तर आमी बाबासाहेब आंबेडकर ज्यांनी या देशातल्या प्रत्येक मनशाचो अधिकार आमचो सांबाळलो, आमचे रायट्स जे आसा ते तांणी प्रोटेक्ट केले आणि तांकां जर तर आमी खरी जर तर आमी श्रद्धांजली दितले, खरें जर तर तांकां आमी उपकार जर तांचे आठवतले जाल्यार म्हाका दिसता येता त्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक ज्या मनशान ह्या देशाचे कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान जे आमकां दिलें ताजी जर आमी रक्षा करतले जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सरकाराक जे या संविधानाच्या विरुद्ध पयशे लढटा, जो संविधान काबार करपाचो प्रयत्न करता, ते म्हाका दिसता आमी ह्या सरकाराक भायर उडोवपाक जाय. हे सांगून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. मागता विजय भिगेकडे 2 उतरां सांग. आयचे आमचे भारतरत्न श्री बाबासाहेब आंबेडकर जन्मस्थळी हांगा हाजीर आशिल्ले आमचे पार्टी प्रेसिडेंट, आमदार, बाकीचे सगळे पदाधिकारी आसा आनी त्या खातीर हांव तेंचे आभार मानता. आयज जशे आमचे आमदारान सांगले की आंबेडकर हो जो गरीब घराण्यांतलो भुरगो आनी ताका शिकपाक जशी आमच्या ब्रिटीश टायमार स्कॉलरशीप दिली आनी त्या खातीर तो शिकूंक पावलो, लोकांनी हातभार लायलो. तशेंच आयज काँग्रेस पार्टीकूय गरज आसा जे आमचे तळागाळांतले कार्यकर्ते आसा, जे कार्य करतात, काम करतात, तांकां आयज खंय तरी स्कॉलरशीप दिवपाक जाय, तांकां खंय तरी फुडें हाडपाक जाय. काँग्रेस पार्टी म्हणटा ती एक जन आंदोलन, लोकांचे विशय घेवन फुडें वयपी. त्या खातीर आयज मागता की गोंयची अस्मिताय, गोंयचे आयज कल्चर आनी गोंय जर आमी गोंयकारपण राखतले जाल्यार काँग्रेस पार्टी सोडून आनी कांय ना. त्या खातीर लोकांक एक उलो आहा की जे संविधान आमी मानतात आनी त्या खातीर आयज आमचो देश अख्ख्या वर्ल्डाक शांतताय देश आनी एक सेक्युलर देश भाईचारांचो हेचेर आहा. त्या खातीर त्या संविधानाची आयज रक्षा करपाची प्रत्येक काँग्रेस कार्यकर्त्यांक गरज आसा आनी तेंच्यांनी आयज प्रत्येक कार्यकर्त्यान फुडें येवपाक जाय. आपले मन, धन सगळे आपली जी शक्ती आसा ती ह्या बीजेपीच्या एगेन्स्ट काम करपाक जाय. आनी जो डिक्टेटर गव्हर्मेंट आसा जशे मोदी, शाह, हे सध्या आमचे आमी पयल्या राज्यांची हिस्ट्री आयकता पण इतले कोणी अशी हुकुमशाही केन्ना केल्ली ना. ते खंयच्या तरी देशाच्या विरुद्ध आनी RSS तुमकां खबर आसतली की RSS म्हणटा ती पार्टी ह्या ब्रिटिशाच्या एगेन्स्ट केन्नाच वावरूंक ना आनी तेचोच मुद्दो हो एक तेंच्या हितून एक खंय तरी एक तेंचो गूण आसा. त्या खातीर हांव मागता की प्रत्येक भारतीयान
हे जे इलेक्शन आसा ते एक स्वता आपल्या फॅमिलीचे कशें लडोवंक जाय आनी भारत देशाक घट करपाक काँग्रेसाक म्हणजे इंडिया अलायन्स आसा ते सगळे आयज फर्स्ट टायम म्हाका दिसता हिस्ट्रीन अशे सगळे घटक एक जाल्यात. तितूनच कळटा की काँग्रेस पार्टी देशा विरुद्ध जावं बाकीच्या हितून ना सगळ्यांक घेवन काम करपी. आनी गोंयान एक जे डिफेक्टर्स जे आमदार दर बाकीचे पार्टी मॅन जशे दुसऱ्या पार्टीन वयतात तांकां एक खूब शिकोवपाची आयज गरज आसा. नाल्यार हे परत परत डिफेक्शन जायत रावतले. हांव मागता की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां आमच्या कार्यकर्त्यान आनी स्पेशली आमच्या गोंयकारांक आमकां बऱ्या लिडिंगान आमचे दोनूय कॅन्डिडेट निवडून दिवचे. देव बरें करूं. तशेंच सगळ्यांनी हांगा येयल्या बद्दल हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मिडिया भाव आनी बाकीचे सगळे देव बरें करूं. जय हिंद जय हिंद. थँक्यू सगळ्यांक.